सांजुवां प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या कष्टांची कथा त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा सवें भायर सरन गेलो केद्रोन वाळा पलतडी थंयसर आसलो एक मळो आनी तो आनी ताचे शिस्त्या मळ्यांत रेगले ताका पराधीन करसो जुदासी ती सुवात जाणा आसलो कित्याक जेजू आनी ताचे शिस्त सबार पवटी थंयसर मेळटाले देखून जुदास आनी शिपायांचे सैन आनी प्रधान याजकांनी आनी फारिसेवांनी धाडलेल्या नौकरांक घेवन आनी दिवे सुडी आनी हत्यारांकण घेवन थंयसर आयलो तवळ जेजू आपणाचेर येवंक आसचे सर्व जाणा आसून मुखार गेलो आनी ताचे लागीं विसारी लागलो कोणाक सोदता तुमी तांणी जवाब दिली जेजू नाजारेना जेजून तांकां सांगलें हांवच तो ताका पराधीन करचो जुदासी तांच्या सांगाता आसलो हांवच तो म्हूण ताणें तांकां सांगलें ते फाटी सरले आनी धरणीक आपटाले परतून ताणें तांकां सवाल केले कोणाक सोदता तुमी ते सांगा लागले जेजू नाजारेना जेजून तांकां जवाब दिली हांवच तो म्हूण हांवें तुमकां सांगले म्हाका जाता तुमी सोदतात तांकां वचोंक सोडा अशें पूर्ण जावंक आसलें ताणें म्हणलेलें तें उतर तुवें म्हाका दिल्लेल्यां पैकी कोणाकच हांवें होगडावंक ना सिमोन पेत्रू लागीं तलवार आसली ताणें ती भायर काडली आनी प्रधान याजकाच्या साकराक मारलो आनी कापलो तासो उजवो कान त्या साकराचे नांव माळ पूण जेजून पेद्रूक सांगले तुजी तलवार पोथ्यांत घाल म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली खास हांवें पिये नायेगी तितल्यार त्या सैनानी सेनापतीन आनी सुदेवांच्या नौकरांनी जेजूक धरलो आनी ताका बांदलो आनी वेलो ताका पयलो अन्नासा लागी अन्नास जावन आसलो माव कैफासासो आनी कैफास जावन आसलो त्या वर्सासो श्रेश्ठ याजक कैफासान सुदेवान ती आलोचन दिल्ली बरे म्हूण एका मनशान मरचे प्रजे पासून सीमा पेद्र आनी एक शिस जेजू फाटल्यान वेताले तो आनी एक शिस याजकाच्या वळखीसो आनी जेजू सांगता तोय श्रेश्ठ याजकाच्या आंगणांत रेखलो पूण पेद्र भायर दारवट्या लागी उबो आसलो श्रेश्ठ याजकाच्या वळखीसो तो दुसरो शिस भायर गेलो आनी दारवट्या गारणी कडे बोलोन पेद्रूक भितर हाडन आयलो तवळ ती दारवट्या गान पेद्रूक म्हणाली पेद्रून जवाब दिली हांव हिंवंक खातालें देखून साकोर आनी नौकर एका आकट्या लागी उबे आसले आनी धग घेताले पेद्रूय तांच्या सांगाता उबो रावून धग घेतालो श्रेश्ठ याजकान ताच्या शिसा विशांत आनी ताचे शिकोवणे विशांत
Jesus lagi visar kelo, Jesus taka jawab dili. Hau samsara mukha pragat hulaila, so mezu dev sangata milche kade, sinagoga dani devara dave sadan shikaila. Gotanam kasale sulokna moje lagi ki tyak visarta hau ki te vule lote aikala kade visa have ki te sanglate te zana itlen tane mullens lagi ube aslele eka naukaran Jesu ke ek thapad dile ani mole Oshigi tu e jawab diunchi shrestha yajaka Jesu taka jawab dile Hau jata sukol voleilo Moji sukruzu korundi Ponsar ke hau voleilo Kityak maka marta Ani anna santa ka bandun Shresti aza kai fasa kar den dhadlo Ashe asta se maun pedr Ubo aslo ani dhag gheta lo Ani ta che laginte Murna lagle Tumi ta chashi sa paiki eklo ogi Tane na karun mole Hau nai Shresti aza kacha naukaran bhitarlo yeklo Pedrum kan katarle lya so sairo Tache lagi murna laglo Tu ka hove Tache sangata molyan pole lo nahengi Pedrum partun na karle आणि तेच गरिये कोंब्यान साथ घालो उप्रांत आणि जेजू काय फसताऊन अधिपतीच्या रावले राखवेलो तवळ सकाळ आणि ताणी पास्क खायसर भष्ट जायनाये मोडल्या खातीर रावले रांते भितर रिगुंक ना देखून पिला तांका मेळूंक भायर गेलो आणि विसारे लागलो ह्या मनशाचेर कितें फिर्याद हाडल्या तुवी ताणी ताका जवाब देऊन म्हणले तो अपराधी नाही जाल्लो जाल्यार आम्ही ताका तुझे आदीन करते ना आणि पिला तांका सांगा लागलो तुम्ही सकावरा आणि तुमच्या नियमशास्त्र प्रकारताची नीत करा तवळ सुदेव ताका सांगा लागले कोणा सोस जीव काढून आमका अधिकारना खंच्या जिन्साचे मरण आपण मरतोलो म्हण जेजून मोडलेले उतर हे परिपूर्ण झाले उपरांत पिलात परतून रावळेरा भीतर गेलो आणि जेजू ताणे आपयलो आणि ताचे लागीन तो वेसारे तुझु देवान सोरायगी जेजून जवाब दिली तो जेस्त किस्तो है म्हणतायगी या हैरानी दुखा मोजे विशान सांगला पेला तान जवाब दिली हाव सुदेव कुर्ये सोगी तुझे प्रजेन आणि प्रधान या सकानी तुका मुझे आदीन दिला कितें केलाय तुवे जवाब दिली जेजू मोचे राजा संसाराचे नाव मोजे राजा संसाराचे जाले जाल्या जो देवांच्या हातांत वे पडनाशे
मुझे नौको जुस दे आसले पून मुझे रास हांगता नूब जाले नौन आनी पिलात वे सारे तर तू ये क्रान जे सुन जवाब दे सोनं जन्मलो आणि आपसोनं संसारान आईलो सदा कवे साक्ष दिमचा सदा सोजाम नसलो प्रतियेतलो मोजो ताळो आईकोता पेला तंता कामुळे सस मोळ्यार गीते आनी कितले म्हणून सुदेवान मेळून तो परतून भायर गेलो तांकां तो सांगा लागलो म्हाका ताचे तांकां सलोस अपराध मेळाना पूण पासकांच्या वेळार एकल्याक हांवें तुमकां सोडिचय म्हण दस्तूर आसा तर सुदेवांच्या रायान हांवें तुमकां सोडिचय म्हण तुमची खुशी परतून समेस्तांनी बोब घाली हाका न्हय बराबासाक सो हो बराबा जावन आसलो एक सो उपरांत पिलातान जेजूक धरून ताका जेरबान मारयले आनी शिपायांनी एक कांट्यांचो मुकुट विणलो आनी ताच्या मस्तकार सणसिलो आनी एक रक्तांबर शेलो ताणे ताचेर घालो आनी ताचे मुखार येवन ते म्हणताले नमन सुदेवांच्या राया आनी ताका थापडा मारताले उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आनी तांकां सांगा लागलो पळया तुमचे मुखार हांव ताका भायर हाडटा ताचे तांकां सलो सापराद म्हाका मेळना म्हण तुमी जाणा जायच आनी जेजू भायर आयलो आनी ताचेर आसलो तो कांट्यांचो मुकूट आनी रक्तांबर शेलो आनी पिला तांकां सांगा लागलो पळया त्या मनशा मुख्य याजकांनी आनी नौकरांनी ताका पळयलोस ताणी बोब घाली कुरसाय ताका कुरसाय ताका पिला तांकां सांगा लागलो तुमी साका वरा आनी कुरसार मारा म्हाका ताचे तांकां सलो सापराद मेळना जुदेवानी ताका जवाब दिली आमकां आमचे नियम शास्त्र आनी त्या नियम शास्त्र प्रकार ताणे मोरजय कित्याक आपूण देवो सोबूत म्हूण ताणे म्हणला हे आयकून पिला तानेक भियेलो परतून तो रावलेरा भितर गेलो आनी जेजू कडे विसारे लागलो तू खंयसो पूण जेजून ताका जवाब दिली ना देखून पिला ताका म्हणा लागलो म्हजे लागीं तूं उलयनायली तुका खुसोवकी म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडूंकी म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नायगी जेजून ताका जवाब दिले वयतां तुका ती दिवना सल्ली जाल्या म्हजे तुका कसली पदवी आसती ना या खाती म्हाका तुजे अधीन दिल्ल्याचे पाता सड वोरते
आनी तवळ थावन पिला ताका सोडूंक उपाय सोदतालो, पूण जुदेव बोब घालीत आसले। हांगा तूं सोशी जाल्या तूं सेजारा सोईस न्हय, कित्या कोण आपणाक स्ट्राय करता तो सेजारा सो विरोधी जाता। ही उतरां आयकून पिलातान जेजूक भायर हाडलो, आनी तो लितोस्त्रोतोस हेब्रेव भाशेन गाब्बाता म्हणले सुवातेर नितिसियासनाचेर बसलो। तो जावन आसलो दीस पासकांच्या तयारायेसो, आनी सुमार दोन पार आनी सुदेवान तो सांगा लागलो, पळया तुमच्या राया। पूण ताणी मारली बोबार, पिलात विसारी तुमच्या रायाक हांवें कुरसाव सोगी। श्रेश्ठ याजकांनी दिली जवा, नाम काराय बगर से जा। तितल्यार ताणे जेजू कुरसार मारच्या तांचे अधीन केलो, आनी ताणे जेजू घेतलो आनी ताका वरून गेले, आनी वावोन आपलो खुरीस तो गेलो कट्टे दोंगर म्हण अर्थ जावचे हेब्रे भाशेन गोलगथा म्हणच्या सुवातेर। थंयसर ताणी ताका खुर्सार जोडलो आनी ताचे सांगाता हेरां दोगांक, हेवशी एकल्याक तेवशी एकल्याक जेजूक मध्यगा। आनी पिलातांनी एक कळवणी बरयली आनी ती कुर्साक लायली, आनी अशें बरयले जेजू नजरेन जुदेवान सोराय। जेजू खुर्सायल्ली सुवात शहराक लागी आसली देखून ही कळवणी जायत्या जुदेवांनी वासली। हेब्रेव ग्रीक आनी लातीन भासांनी ती बरोवन आसली, त्या पासून जुदेवांचे प्रधान याजक पिलाताक सांगा लागले, जुदेवांचो राय म्हण बरय नाका, बगर आपूण जुदेवांचो राय म्हण तो म्हणटलो म्हण बरय। पिलातान जवाब दिली, बरयला ते बरोवन जाला। शिपायांनी ताका खुर्सार जोडल्या उपरांत काण गेली ताची वस्त्रां आनी तासो दगलो। वस्त्रांचे ताणे चार वांटे केले, एकेका शिपायाक एक एक वांटो, पूण ताच्या दगल्याक शिवण नासली। वयर थावन सकला पर्यंत एकच विणलोलो, देखून एकामेकाक ते म्हणूंक लागले, तो आमी पिंसो नाका तो कोणाक म्हूण सोडटी घालया। पूण जावं कसलें पवित्र पुस्तक सांगता ते, म्हजी वस्त्रां तांच्या मदें ताणी वांटून घेतली आनी म्हज्या दगल्याक ताणी सोडती घाली। शिपायांनी निजाक तशेंच केलें, जेजूच्या खुर्सा बदलेन उभी रावन आसली ताची माता, ताचे मातेची भयण क्लेओफासाची स्त्री मरी आनी मरी मागदलेन। थंयसर उबी आसचे आपले मायेक आनी आपणे मोकरच्या शिसाक पळेन, जेजून आपले मायेक म्हणले, स्त्री त्या शिसांतिका आपणा घेर काण घेली। उपरांत जेजून पवित्र पुस्तक पूर्ण जावच्या पासून घडोवंक आसचे सर्व घडोवन जाले म्हूण जाणा जावन म्हणलें।
पतान लागता आंबट वाइन भरलेले एक आयदान थई सरासले आणि ताणे एक दर्याळ में त्या आंबट वाइनान बरे बुडोन एका हिसोपाक बसोन ताच्या तोंडाक धरले तो आंबट वाइन पिळ्ळोस जेजून मोले संपदले आणि मस्तक बगावून ताणे प्राण केलो तो तयारे सुदीस जाल्ले वरवीं साबताच्या दिसा कुडी खुर्सार वरनाय मुळ्या खातीर कित्याक तो जावन आसलो वर तो साबत तांचे पांय मोडूंक आनी तांकां काडून व्हरूंक जुदेव पिलाता लागीर जामागा लागले देखून शिपाय आयले आनी तांच्या सांगा ता खुर्सायल्या पयल्याचे आनी दुसऱ्याचे तांणी पांय मोडले पूण जेजू सरशीन ते येतस तो पयलें स्मरण पावला तो पळयून ताचे पांय ताणें मोडले ना बगार शिपायां पैकी एकल्यान भालयेन ताचे कडवळ उक्तें केलें आनी तक्षण भायर सरले रगत आनी उदक आनी हें पळयल्यानच ही साक्ष दिवची ताची साक्ष खरी आनी तुमी सतमानच्या पासून आपूण सत आसलेले सांगता म्हणले निजाकय तो जाणा ह्यो संती घडून आयल्यो पूण जावचे पासून पवित्र पुस्तकाची सांगणी ताचे एक सी एक हाड तुमी मोडचे ना आनी परतून सांगता पवित्र पुस्तक ताणें कपुल्ल्याचेर ते दिश्ट घालतले हाचे उपरांत आरे माते असो जुजे जेजूसो एक शिस मात्र जुदेवांच्या भिया गुप्तपणी जेजूची कूड काढून व्हरून पिलाता लागीं रजा मागा लागलो पिलातान रजा दिली देखून तो आयलो आनी जेजूची कूड ताणें काढून व्हेली आनी निकोदेम पयले पावटी रातीसो जेजू लागीं गेल्लो तो आयलो हाडून सुमार शंबर रातलो तुकासो सांगता भरसिल्लो रक्ताबळ आनी कांटे कुंवर ताणी जेजूची कूड काण घेली आनी सुदेवानी माती एक पावचे रिती प्रकार सुगंध द्रव्यांनी माखून सणी वस्त्रांनी घोट लायली ताका खुर्सायल्ले सुवातेर आसलो लेख मोडलो आनी तांतू येदोळ कोणाकच दवरूंक नासलेली नवीसी एक समाधी जुदेवान सो तयार आयसो दिसतो जाल्ले नेमती ती समाधी लागींच आसलेली देखून जेजूक ताणी तांतू दहा